आमचे मना असले ते सगळं उलयला की स्वाभिमान काकोडा पुरजडे ही एक आम्ही पॅनल तयार करपा वाटली म्हणजे वेगळा असा इतिहास असा तातूं खोलाय ना वचचो ना फक्त इतलें सांगपाक सोदता की स्वाभिमान खंय तरी जागो जावपाक जाय आनी म्हणूनच त्या नगरपालिकेचेर आमी जे कॅन्डिडेट दिलाय त्या कॅन्डिडेटाचे हांव तुमकां नांवां सांगता ज्या कॅन्डिडेटे आयज आमचे बरोबर आसात पॅनलाचेर आनी ताणें सांगले त्या भशेन आमी कांय जाणांक कंडिशनल सपोर्ट वीथ इशू बेजिसार आमी करतले बाबुराव फट्टेदेसाय वार्ड नंबर 13 डेन्झील डेन्झील फेर्नांडीस वार्ड नंबर 6 आग्नेलो पिरीस वार्ड नंबर 14 क्लेमेंटिना फेर्नांडीस वार्ड नंबर 3 जया सावंत वार्ड नंबर 12 प्रतीक प्रभुदेसाय वार्ड नंबर 7 संगीता करमली वार्ड नंबर 9 सेलिना नास्केलिना वार्ड नंबर 10 आनी संजय नायक वार्ड नंबर 4 हे इतले कॅन्डिडेटांक हे आमच्या पॅनलार आसात आनी बाकीचे आमी कंडिशनल सपोर्टाक इशू बेजाचेर केला की ज्या वेळाचेर पळयलो की फाटल्या 5 वर्सांत ह्या नगरपालिकेचो कारभार कसो चल्ला जो पत्रकार भावांक बरे तरेन खबर आसतलो तो खंय तरी आळो बसपाक जाय लोकांले पयशे लोकां मेरेन पावपाक जाय लोकांनी कामां लोकां मेरेन वेवस्थीत रित्यान जावपाक जाय हो एकमेव उद्देश जालोच त्याच बरोबर जो हे ह्या वाठारांत एक रावण तयार जाला त्या रावणाक खंय तरी आडोवपाचो आमचो एक हेतू आसा म्हणून गोंय भरल्यो संघटना आमी विचार केलो आनी आमचे जे प्रतिश्ठीत ह्या वाठारांतले नागरीक आसात मागीर जेम्स सर आसात पुष्कर आसात आमचो पराग आसात विराज आसात किंवां अली आसात आमी थारायलें आनी बाकीच्या भुरग्यांक घेवन की आमी पॅनल घाल्या पूण एक गजाल बरी दिसली की सगळ्यांनी स्वाभिमानान म्हणलें हय ह्या वेळार आमी पॅनल घालपाकच जाय आनी बरे लोक विचून हाडपाक जाय आनी फाटल्या 1-1.5 म्हयनो आमी सातत्यान हाजेर अभ्यास करताले की खंय वाड्यार कोण कॅन्डिडेट कसो आसपाक जाय प्रत्येक कॅन्डिडेट आमी डिसायड केलो आमचे कडेन खुबशे लिस्ट आयले आमी शॉर्ट लिस्ट केले आनी आमी बरे कॅन्डिडेट जे लोकांनी कामां करपाक शकतात सर्वसामान्य मनशां मेरेन वचपाक शकतात अशे आमी कॅन्डिडेट डिक्लेर केले आनी आयज ह्या प्रेस वार्तांतल्यान सांगपाक म्हाका खोस भोगता की आमचे कॅन्डिडेट आमी जिखपाचे वाटेर आसात एक आत्मविश्वासान एका ध्येयान आनी एका विश्वासान लोकांच्या आशिर्वादान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या कृपेन आमचे जैत जे आसा कॅन्डिडेटाचे निश्चित आसा हांव आतां मागता की पुष्कळान हाजेर थोडोसो उजवाड घालचो की ही सगळी परिस्थिती कशी निर्माण जाली आनी आमी हाजेर कशें मात करतले ते सगळ्यांत पयलीं हांव अभिनंदन करतां आमचे कॅन्डिडेट जे नवे कॅन्डिडेट आमचे बरोबर आसा फुडें सरले आनी खंय तर तेणी जबाबदारी घेतली की पुरचडें जें चल्लें आसा म्युनिसिपाल्टी तेजी सुदारणा करपाक तेणी जबाबदारी घेवन ते आज फुडें सरले ना खरोखर तेंचे हांव अभिनंदन करतां त्याच बरोबर बाकीचे जे कावंसिलर तेणी कावंसिलर कॅन्डिडेट तेणी ते फॉर्म भरले आसा तेंचे हांव अभिनंदन करतां की तेंकांय बाबा आमचे बरोबर आसूं नासूं पूण तेंकांय दिसलें बाबा पुरचड्या खंय तर बरी करपाक फुडें सरल्या सगळ्यांक सांगपाक म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार म्युनिसिपाल्टीचें तुमकां एडमिनिस्ट्रेशन सगळीं खबर आसा 5 वर्सां म्युनिसिपाल्टीची कशी वेवस्था जाल्ली आसा आज म्युनिसिपाल्टी फुडें कांयच ना जें आमी गार्बेजीची दृश्टिकोणान पळया पयर कोविडाच्या टायमार जी परिस्थिती जाल्ली घुडसऱ्याची तेजी दृश्टिकोणान पळया आनी खुबशे अशे विशय आसा लोकांक अशे सतयताले हे सगळे विशय घेवन लक्षांत घेवन खंय तर आमगेलो यूथ आनी जाणटे बीन युथाक एक धडाडीचे एक आमची युथाचे एक भुरगे आसा हेतून भितर तेच बरोबर आमी ह्या पॅनला भितर अनुभव घेतले आसा एक्सपिरियन्साचे मनीस आसा आमचे बरोबर तेंकांय घेवन आमी हे दोनीचे कॉम्बिनेशन करून आज आमी ह्या लोकां मुखार हे पॅनल घेवन आयिल्ले आसा हे नवे कॅन्डिडेट आमचे आसतले आनी बाकीचे आमचे जाग्यांनी कंडिशनल सपोर्ट आसतलो बरे विचारान आमी हे पॅनल फुडें व्हरपाचे हांव अपील करतां लोकांक की तुमी खंयच्याच धमकीच खंयचेच प्रेशराक बळे पडनाका हे गांव तुमचो आसा हो अधिकार तुमचो आसा आनी फुडें या आनी हो गांव सांबाळपाक आमकां तेको दिया पुष्कर बाबान सांगलां की आमी सगळ्यांनी बरोबर वचपाक जाय एक पावल एकचाराचे आमी मारयात आतां हांव जिम सरा कडेन सांगता की ताणें बी थोडेशें ब्रीफ करचें की त्या पॅनला संदर्भात कुडचडे काकोडा म्युनिसिपाल्टीची इलेक्शन अनाउंस जाली
तातूंतल्यान ज्यो वाटाघाटी तयार जाल्यो इलेक्शना बाबतींत ज्यो जातात तश्योच सुरवाती जाली. पूण तातूंतल्यान एक बरी कुशलकायेची खबर जाली ती म्हणल्यार कुडचडे काकोडा जे आमी सदांच म्हणटात की बऱ्या नागरिकांचे आमची अस्मिताय आशिल्ले कुडचडे काकोडे तातूंतले जागृत नागरीक म्हाका अप्रोच जाले सांगून की आमी इतलीं वर्सां आमच्यो पॉलिटिकल आयडियोलॉजी वेगळ्यो आनी ताका लागून आमी वेगळे रावले पूण हे कुडचडे काकोडा आमच्या लोकांच्या हातांतले भायर सरून वता जी उदरगत जावपाक जाय आशिल्ली ती जायना जाल्यार आमी सगळे जेन्ना कुडचडे आनी काकोड्या खातीरच जर आमी श्वास घेतात जाल्यार आमी सगळे एकठांय कित्याक येवचे न्ही. म्हज्या काळजान खुशयेचे ल्हार मारले तरी सुद्दां विचार केलो हांवें की हे स्टेप आमच्या बऱ्याक पडटले काय कितें आनी इमिजिएटली रोखडेच तांकां हांवें सांगले हय आमी एकवटान येवची गरज आसा हो बरो विचार आनी म्हजो एक पुरो तेंको आमी दिलो. आनी अभिनंदन करपाचें म्हणल्यार जे आमचे हे 10 कॅन्डिडेट्स ते झुजारी हाचे कमी ना ते कुडचड्या कापडा खातीर आमची फेस आमचे झुजारी कुडचड्या कापडान बदल हाडपाक आतां उरला ते आमच्या जागृत नागरिकांक कुडचडे कापडाचे बरे कॅन्डिडेट आमी तांच्या फुड्यान दवरलेले आसात आनी विश्वास आसा की हे लोक मानून घेतले आनी जे आमच्या 10 झुजारी जे आसात आनी 5 जाणांक जे आमी सपोर्ट करतात सगळे मेळून कुडचडे काकोड्याची AKPची कावन्सील जी आसा ते लोकांक मानता तशेंच जातले. अलीन एक अपील करची आपल्या लोकांक स्वाभिमान कुडचडे काकोडा हे नागरिकांक म्हाजी कळकळेची विनंती आमी नवो बदल हाडया आनी लोकांक मागता की खंयचेच तसलेच कारणाक बळी पडची न्हू किंवां पयशांक कोणा जाती खेळ जातलो कोणाक कास्टाचे जातले कोणाक आनी कितें आमीश लागतले म्हाजे एकूच उलो मारता तुमकां की जो आमी हो पॅनल काडला स्वाभिमान हाका तुमी सपोर्ट दिवचो आनी दिखोवन काडचे. हांव यूथ आमचो मदीं आसा विराज एडवोकेट ताणें एक अपील करचें. म्हाका युथाक इतलेंच कळोवन दिवपाक आसा पॉलिटिक्सान युथाचो रोल म्हणटा तो वेरी मच इम्पोर्टंट आसता आनी हेचे लाचार करपी आसा ते युथाक इलेक्शना टायमार जॉब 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 म्हणून पिशार काडटात. युथान हे लाचार करपी मनशाक इतलेंच विचारचें हे जॉब इलेक्शना पयलीं खंय वतात हे जॉबाचे प्रश्न इलेक्शना पयलीं कित्याक येनात हेच विचारात आनी हे टायम आमी स्वाभिमानान हे स्वाभिमान पॅनला सकयल बसलेल्या कॅन्डिडेटाक जिखून हाडया आनी हेचे लाचार कोण आसा तेंचे तोंडार थपट मारया. हांव इतलेंच सांगून उलो मारता म्हज्या युथाक स्वाभिमानान जगया आनी स्वाभिमान पॅनला सकयल सगळ्या कॅन्डिडेट जैतिवंत करुया. देव बरें करूं. तुमकां कितें विचारपाक आसल्यार पत्रकार भावांनी तेन्ना सर्वपक्षीय म्हणपाचे काय स्वाभिमान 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 खंयच्याच पक्षाचें नाव ना ताणें आपल्या पक्षाक घेतला ताणें सगळे वेगवेगळे वेगवेगळ्या पक्षाचे जरी आसले वेगवेगळे पक्षाचे आसा वेगवेगळे एजीचे लोक आसा आदले नगराध्यक्ष जाल्ले आसा आनी तरतरेचे हातूंत आपआपले आयडियोलॉजीक विचार वेगवेगळे घेवन कोणाच्या विरोधात न्हू हो आमचो स्वाभिमान टिकून उरपाक लागून हे पॅनल केला. ही लढाई आहा ती खंयचे पक्षाची विरोध ना ही लढाई आमची स्वाभिमानाची जो कुडचडे आनी काकोडा आनी नागरिकांनी एकठांय येऊन स्वाभिमान स्वाभिमान अशें घालचे स्वाभिमान अशें आमकां खंयच्या आमदाराचो आमकां तेको ना खंयच्या नॅशनल पार्टीचोय तेको ना. आतां तुमी पुश्कल आसा जेम्स सर आसा आनी तुमचो तिगायचो रोल कितें आसतले हेतूचे. बरो प्रश्न केला. तिगायले विचार एक आसा पूण म्हणजे कशें आसा की
काकोड्या हेतू म्युनिसिपालिटीचो नगरपालिकेचो अनुभव आसा का आणि आमचे बरोबर भाऊही आसात भाऊकी बरो अनुभव पुष्कळ आणि जेम्स सरालो हो महत्वाचो वाटो आसा त्याचबरोबर आम्ही जे आसात ते सगळे काम करतले ताजेय विचार घेऊन आमकां मुखार वचपाक जाय खुबशे आसात की प्रत्येकाक आमी एक जबाबदारी दिल्ली आसा जशे जशे दीस येतले तशे तशे आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले तुमचे आमचे संबंध वाडटले तेन्नाय त्यो सगळ्यो गजाली आमी तुमी विस्तारान सांगतले आमी तुमकां आनी रोल म्हणल्यार कार्यकर्त्यांचो रोल आसा तोच आमचो रोल आमी कार्यकर्ते ते तेजेर आमी काम करतले हे पॅनल हाडपाक हांगा लिडर अशे कोण ना जण एकलो कार्यकर्तो आनी कार्यकर्तो